हेका कितें जालां जनावरां ही मनशाक जायी हें मान्य करता, तांकांय बी जगपाचो अधिकार आसा हें म्हाका मान्य आसा. पूण सरकारान जितले तेंचे लाड केल्या पळय त्या लाडाचो परिणाम आमकां ते सगळें त्रासदायक ठरल्या. पयलीं कशें आसतालें, लोक शेतां भातां करताले पूण माकड आयले जाल्यार तांकां मारपाक कोण तांकां बंदी घालिनासलो. भोंवडी जी काडटाले सगळे जमोन, त्यामुळे जनावरां त्यांच्या शेतां भातां पासून पयस वतालीं. आनी माकड मारी म्हणून जे आशिल्ले ते माकड मारी स्पेशल माकडांक धांवडोवपाक आशिल्ले. आतां ते प्रश्न अशे जाल्या, माकड माऱ्यांक हात लावपाक जावं तेंचे भाले न्हू तांकां तें जगपाक रानांत भोंवपाक आमचें डिपार्टमेंट दिना. आनी त्या प्रमाणे कितें जातालें, माकडांचें सैरा वयर पळप जालें, शहरां पर्यंत पावप जालें. आयज फोंड्या सारक्यांतले लोक कितें म्हणटा की आमचे नळे फोडटा आनी घरांत सरता, घरांतली नाशाधूस करता. हेजें कारण म्हणजे कशें जाता की बाबा जे तांकां अभय दिलो, जो तेंचे लाड पुरयले माकडांचे, तेजो परिणाम म्हणजे तेंच्यांनी मनशाचेर अतिक्रमण केलें आनी तेजो त्रास जाला. आतां दुसरी गजाल अशी आसा, जेन्ना आमची भाटां बेसां आसा त्या भाटां बेसांनी जर पळयलें जाल्यार सगळेच तरेन शेतकाऱ्यांक भाटकारांक ते त्रास जाता. पयले सुवातेर म्हणजे कितें, मोर आसा ते खूब त्रास करता आनी जे कितें पिकावळ केली ती 10-12 मोर येयले की ते नाच करून उडयता. जशी खेती येयली की माडांचेर ते हल्लो करता आनी माडाचेर हल्ले केल्या नंतर ते कितें जाता, ते आडसरांत काबार करता. माकड जे कितें आसा, माकड कितें जाता, खेळी बिळी जून जाली दवरिना आनी माकड म्हणजे एकटो येना, तो येयले जाल्यार 50-60 माकडाचे टोळे येता. माकड, खेती, मोर, गवे रेडे, तुजे दुकर अशे नाना तरेची जंगली जनावरां आसा ती अतिक्रमण करता आनी हांकां सरकारा कडल्यान प्रोटेक्शन मेळटा. आतां पयलीं कशें आसलें, पुर्तुगेज टायमार हे आयक्यूं खबर, हांवें पळोवना तेंकां, पूण एकादो जर वाग मारलो आनी शेपडी जर ते पुर्तुगेजाक दाखयली तेंच्या अधिकाऱ्यांक जाल्यार ते बंदूक तुका दिताले. हांगा उलटें जालां. तर तूं माकडाचे वाटेकूच गेलो, माकडाचे न्हू खेत्याचे, जाल्यार तुका ते FIR रजिस्टर करून फौजदारी कारवाय करून ते त्रास करता आनी जावं तांकां त्रास जाता. आतां लोक जाले भयभीत आनी सगळीं शेतां लोकांनी सोडल्या आनी हेजो परिणाम म्हणजे कितें जाला, ते एटॅक करता करता गांवाचेर येवपाक लागले. आयज पयलीं एक 50 वर्सां फाटीं जावं फाटल्या 30-40 वर्सां फाटीं माकडांक जावं खेत्यांक जावं शेकऱ्यांक जावं कसल्याच जनावरांक गांवाचेर अतिक्रमण जावं अत्याचार करपाक मेळनासलें. पण हे आयज कितें जालें, नळे फोडून उडोवपाक लागल्या, माड पिडापीड करपाक लागल्या, माडयांची लुकसाण जावपाक लागलें, केळ्यांची जावपाक लागलें, शेताची जावपाक लागलें. आतां गैरडो समजा शेतान भितर सरलो आनी भायर सरल्यार तेजी कितलीशी लुकसाण जाता. आतां हे पद्दतीन जर अशेंच चल्लें जाल्यार शेतकाऱ्यांक वाटोवपाक आनी उपाय ना. लोकांनी सगळीं शेतां सोडलेलीं आसा. आमचो अनुभव आतां माड आनी माडयो आसा तेंचेरूय अतिक्रमण शेकऱ्याचें आनी माकडाचें आनी खेत्यांचें जाता. खेतें म्हणटा तो माकडाचीच एक जात, बारीक आसा आनी त्या आपल्याक खुबशी लुकसाण जाता. हेजेर सरकारान पुरेपूर विचार करचो. सरकार जें करता तें सगळें चुकीचें अशें म्हाजें म्हणणें ना, पूण हेजो दुश्परिणामूय सरकारान लक्षांत घेवन शेतकाऱ्यांक जर ते इतलो प्रमोट करपाक सोदता जर जायत आनी उत्तेजन दिवपाक सोदता जर जायत जाल्यार हेच्या पासून तेची मुक्तता जर जो पर्यंत करिना तो पर्यंत ही जायबंदी जावची ना. आतां गोंय रेड्याचो विशय जो तुमी काडला, म्हाजे म्हायती प्रमाणे 70रीन 2 एक चली आनी एक बायल मनशेक गोंय रेड्यान मारून उडयली. तशेंच शिवडे धारबोनाडे हांगाय मारून उडयली. बेतोडवाड्याक एक बायल मनशेक मारून उडयली. आतां काल पयर फोंड्या गोंय रेडो आयलो. आतां ह्या गोंय रेड्यान सुदैवान काय करूं ना, पूण लोकांनी ते सिरियस मॅटर घेवना. खंयचेय जर स्कुटरीचे जावं कोणाचे जर वाटेक गेल्लो जर जायत तो जाल्यार हांगा बळी वचपाचो शक्यता. काणकोणाय अश्यो गजाली घडल्या, सांग्यारूय अश्यो गजाली घडल्या. बारीक सारीक गजाली हे दडपून दवरता आनी एक वेळ तेंच्या गयाचे आनी जनावरांचे लाड सरकारान चड पुरयला अशें म्हाजें सरळ म्हणणें आसा. तर आमचो दुसरो विश्वजीत राणे जो आसा, आमचो वन मंत्री, तोय म्हाजें तेजें कार्य लोकांक धरून आसा आनी तो तसो पॉझिटिव्ह आसा हें म्हाजें म्हणणें आसा. पूण हे गजाली कडेन तेणी प्रामुख्यान लक्ष दिवन शेतकऱ्यांक सहकार्य करचें आनी हेंच्या पासून आमची मुक्तता करची, ह्या जनावरांच्या तावडीतून आमकां सोडचें अशें म्हणणें आतां करता करता काल पयर म्हजो एक फोंडेचो एक फ्रेंड आयिल्लो आनी म्हाका सांगता आपल्या मातसो घरा बेगीन वचपाक जाय. कित्याक काय विचारलें हांवें. तो म्हणटा आपल्या घरान म्हणटा भितरल्यान
माकडां आनी खेती भितर करता. अरे तुजे घराक पॅक ना, आपूण जाळी बिळी मारल्या नळे काडून भितर सरता म्हणटा. ही जर परिस्थिती जर जाली जायत जाल्यार मनशान आपलें संरक्षण कोणा कडेन मागपाचें असो प्रश्न येता. पूण दोंगर कापले हाजो खंय तरी त्या खातीर बीन आतां रानटी जनावरां शहरान येवपाक लागले. आतां हो जो विशय आसा तो शहरी भागांत आमचे जमनीक भांगराचो मोल आजून ना म्हणटा आमकां तो इश्यू येयना खंयचो दोंगर कापडीचो. आनी आमच्या वाठारांत जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या कृपेन म्हूण लोकांच्या सुदारणेन म्हूण आमी आतां चडांत चड आमच्यो जळाव जो आसा तो वापरत ना. 1% कोणी जळावाचे कोणी चूल बी पेटयत आसतलो जाल्यार सगळे गॅसीर पेटयता. रानांतले वाशे कोण हाडिना. घरांची बांदता ते चॅनल घालून लोखणाचे किंवा कॉन्क्रिटाचे म्हणजे बेतो घालून घरां बांदता. आनी लाकडाचेर काय लोक डिपेंड ना आनी लाकूड मारप बिरप ते जायना. क्विंचितच खंय थोड्या प्रमाणे जाले जाल्यार तेजो फरक तो आमकां जनावर पडना. आतां हें जें तुमी दोंगर कापडी म्हणटा ती शहरी भागांत सादारण शहरी भागांत जमनीक भांगराचो मोल आसा आनी ह्या मुळे कितें जाता लोक कापणी बिपणी करता. पूण सादारणपणे जनावरां सगळे कडेन जर वाडलीं जायत जाल्यार ती मनशाचेर एटॅक करतलीच. म्हणजे त्या प्रमाणे हें हांव म्हणपाक सोदिना. पूण दोंगर कापणी ही जाता तेजेर वेगळ्या डिपार्टमेंटान लक्ष तेजेर दवरचें. पूण जर सगळीं जनावरां जर अशीं तांकां अभय मेळपाक लागलें आनी तेंची प्रोडक्शन जर भरपूर वाडल्या प्रमाणांत संख्या जाल्यार ती सहजिकूच शहरान बिरान मेळत येतली. मनीस आनी जनावर संघर्श खंय व्हरून मनशाक पावयतलो हो संघर्श चालू सध्या मनीस आनी जनावर संघर्श चालू सुरू. आतां काल पयर जो गैरडो जो फोंड्या पावलो पळय म्हणटा सुदैवान तें काय ते दिसता घडोना अनुचित. म्हणजे समजा एका गाडयेक बिडेक एटॅक केलो कोणाक मारलेलो जाल्यार आयज फोंड्या मोठो बोवाळ जावपाचो. आनी लोकांक तें कितें जालां लोकांनी तें सहज घेतलां कॅज्युअल. कांय न्ही गोंय येयलो आमकां पळोवंक मेळ्ळो. शहरान भागांत रावता पळय लोक तांकां कितें दिसता मोर तांकां पळोवंक मेळना, गार कसलें तांकां पळोवपाक मेळना, गोंय तांकां पळोवपाक मेळना. तें दिसलें की तांकां ती अपुरबाय वाडटा. आमी पळयलो गोंय पळयलो थंय गेल्ले आनी कितें. पूण हेंच जर तूं खेडेगांवांत जे शेत भात करता न्हू तेंचो तो एक प्रकार आमी दीसभर आमकां सर्वीस ना काम ना धंदो ना फक्त त्या भाताचेर काजूचेर माडाचेर जे जगता तांकां तेजेर तो अत्याचार जाता जनावरां कडल्यान. आनी त्या प्रमाणे ती जनावरां म्हणजे हानिकारक ठरल्या उपद्रवी ठरल्या. आनी सरकारान हेजो वेवस्थीत विचार करचो. सरकार जें करता तें सगळें चुकीचें म्हणना. कांय गजाली कडेन दुश्परिणामाचेर सारकें लक्ष दिवचें. जाल्यार माकडांचेर जर माकड मारण्याकूच ती चड भिता कारण ते स्पेशलिस्ट तेंचे. माकडां मारल्याचो जर वास जर तांकां आयलो माकड मारी जर रानांत गेले आनी ताजो जरा सुद्दां वास येयलो जाल्यार ती शेपडी तुटासर माकडांक पळटा आनी ताका योग्य म्हणटा तें माकड मारी जाय आसलें. पूण माकड माऱ्यांक हेंच्यांनी कितें केल्या पणजे व्हरपाची तयारी केल्या. आनी हेजो दुश्परिणाम आमकां माकडां आतां आमच्या गांवांत येता. म्हणजे आतां प्रोटेक्ट करपाक फॉरेस्टा कडेन आनी बंदूक घेवन गेले म्हण तें जायना.